मगाच्या भाव भिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज पयसभा जयच्या कुडी रथाचे परब आचरण करनासा जेजो निमाणे बरेस्तारा दिसो येव क्रिस्त घडलो आमी भाग्यवंत आपत्यांत आसा देखून येव क्रिस्ता विशयांत आमकां चड नियाळ करून त्या वेळार आमकां अवकाश मेळना देखून आज पयसभा परत जयच्या कुडी रथाचे परब आचरण करन येव क्रिस्ताचें पवित्रपण आमी मानून घेवच्याक आनी येव क्रिस्तांत आमी सक्रीय रितीन भाग घेवच्याक आमकां उलो दिवन आसा वय येव क्रिस्त आमच्या क्रिस्ती जिविताची बुन्याद जावन आसा केंद्र जावन आसा येव क्रिस्ता वरवीं आज पयसभा क्रियाळ जावन आसा जिवाळ जावन आसा आनी वाडात आनी ती चडात आसा येव क्रिस्त सगळ्या सक्रामेंताचो शिखर जावन आसा हरे सक्रामेंतांत आमकां देवाचो मोग देवाचे काकूळ देवाची दया आमी जोडटा पूण येव क्रिस्तांव खुद जेजूस आमच्या जिवितांत येता ते देखून येव क्रिस्ताचें पवित्रपण आज आमी मानून घेवन येव क्रिस्तांत जेजूस आमच्या जिवितांत येता म्हूण आमी मानून घेवंक जाय आनी येव क्रिस्तांत भाग घेवन आमी जेच्या मोगांत आनी एकवटांत आमी जियोंक जाय आयचे तिनी वाचपां आमकां येव क्रिस्ता विशयां बरी समजणी दिवन आसात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटल्या नंतर बसयल्या गांवांक ते प्रयाण करतात मरुभुमींत जावन 40 वर्सां ती मरुभुमींत ती प्रयाण करतना देव तांकां राखता सांबाळटा तांकां ताणेल्या वेळार उदक दिता भुकेल्या वेळार माना दिवन तांकां पोसता वय आमी ह्या संवसारांत यात्रीक जावन आसा ह्या संवसारांत हांव सर्गेच्या वाटेक आमी प्रयाण करना आसा तर ह्या संवसारांत हांव सर्गेच्या वाटे आमी प्रयाण करतना आमकां देव राखता सांबाळता आनी पोसता देव आमकां सर्गेचें मान्ना दिता आपल्या पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडला आनी जेजू आमच्या सर्गेच्या मान्ना जावन सदां ताची कुडरगत दिवन आमकां पोसता आमकां राखता आनी सांबाळता आनी सर्गेच्या वाटेन तो आमकां चलोवन व्हरना आसा आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांपावलो आमकां सांगून आसा येव क्रिस्तांत जेजू उंडी आनी वायनाच्या रुपार आमच्या जिवितांत येता उंडो आसलो जेची कूड जाता वायन आसलें जेचे रगत येता आनी अशें येव क्रिस्तांत आमी भाग घेवन आमी जेच्या मोगांत आनी एकवटांत आमी जियोंक जाय म्हणलो संदेश आमकां प्रगटून आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू सांगता हांव जेन्ना आसा जिविताचो उंडो जो कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता हांव ताचे थंय जियेता आनी तो म्हजे थंय जियेता म्हणलो संदेश आमकां प्रगटून आसा वय जेजू ह्या संवसारांत आयला सर्गेंत आमगेर जिविताचो उंडो जावन तो आमकां राखता सांबाळता आमच्या जिवितांत तो येता आनी आमच्या जिविताचो उंडो जावन सदांच तो आमकां पोशण करता आनी आमकां सर्गेच्या वाटेन तो चलोवन व्हरता आनी एक दीस आमकां सासणाचें जिवीत तो आमकां दिता म्हणलो बरो असो आयच्या वांजेलांत तो दिवन आसा त्या देखून येव क्रिस्त पवित्र जावन आसा येव क्रिस्तांत जेजूस हजर जाता त्या देखून येव क्रिस्त आमी स्विकार करतना जेजू आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करता येव क्रिस्तांत आमी भाग घेवन जेजू थंय मोगाचो आनी एकवटाचो संबंद आमी बांदून हाडूंक जाय येव क्रिस्तांत आमी भाग घेवन आमी जेजू बरी जावन ह्या संवसारांत जियोंक जाय असलो संदेश आयच्या ह्या संभ्रमाचो तुमकां सर्वांक जयच्या कुडी रथाच्या बरी परब हांव मागतां.